snow in a one-horse open sleigh. Oh, the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. मातेवाचे शुभवर्तमान. थंयचो फुडें सोडून जेजू गालिलेच्या दर्या देगेच्यान गेलो आनी दोंगरार चोडून थंय बसलो आनी लोकांच्यो उरपोंजी थोंट्यांक, कोयद्यांक, कुड्ड्यांक, मोन्यांक आनी जायते हेरांक घेवन ताचे सरशी आयल्यो आनी ताच्या पांयां लागीं तांणी तांकां दवरलीं आनी तांकां सगळ्यांक ताणें बरी केली. मोनी उलयतात, खोडी दोड जातात, तोंडी सारकी चलतात, कुड्ड्यांक नदर येता म्हूण पळोवन ते उरपोंची अजाप जाल्यो आनी इज्रायलाच्या देवाक परकणूंक लागल्यो. पूण जेजून आपल्या शिसांक लागीं आपोवन म्हणलें, हे लोकांक पळोवन चुरचुऱ्यांनी फोडटा कालीज म्हजें. 3 दीस जाले ती म्हजे बरोबर आसात आनी जेवंक खावंक तांचे कडेन कांयच ना. उपाशी तांकां धाडूंक म्हाका खोशी ना. वेताना वाटेर ती पडूंक आसा. शिसांनी ताका म्हणलें, तर हे एकसुरे सुवातेर इतल्या लोकांक दादोशी करूंक आमचे कडेन इतले उंडे खंयचे आसतले? जेजून तांकां विचारलें, तुमचे लागीं कितले उंडे आसात? तांणी सांगलें, 7 आनी थोडी भोवशीं. तेन्ना लोकांक दोळणीर बसोवंक लावन ताणें 7 उंडे आनी मासल्यो घेतली आनी देवाक दिनवासून तांचे कुडके केले. मागीर तो शिसांक ते दिवंक लागलो आनी शीस ते लोकांक वांटूंक लागले. सगळीं दादोशी जायसर जेवली आनी उरलेले कुडके तुकड्यांचो 7 पांटल्यो तांणी भरल्यो. देवाचें उतर हें.